अशें आयकूंक येता की आतांच की तुमकां सभापती अशें हें मेळटा पद मेळटा म्हणून ह्या वेळार तुमचें कितें रिएक्शन? तशें ना रे, कितें आसा आज सद्याक आतां म्हाका दिसता म्हणजे आजची जी पळय न्यूज आसा म्हाका ती फाल्यां दनपारां 12 2 मिनिस्टरांचो शपथविधी जातलो कळ्ळें न्ही. एक आमचो रमेश तवडकर बाब आनी दुसरो दिगंबर कामत. आनी म्हाजो विशय पळय म्हणटा पळय न्ही तो हें कशें आसता की हें इलेक्शन घेवचें पडटा कितें. आतां त्या टायमार जेन्ना पळय इलेक्शन पळय घेतलें तेन्ना पळय कोण पळय फीड करतलो नॉमिनेशन आनी तेजे नंतर मागीर इलेक्शन जाले उपरांत पळय रिजल्ट कळटले तोच तो सभापती जालो असोच विशय आसता. बाकीचे आमी उलयता पळय न्ही हो हें जाता तो जाता तशें ना. सगळो प्रोसेस जावपा आसता. प्रोसेस जाले उपरांत आज ना फाल्यां केन्ना जातलो तो एक दीस. समज जर तांकां समज दिसलें कोणाक पार्टीक की आमी रुलींग पार्टीचे म्हणून कॅन्डिडेट समज जर सावड्डेच्या आमदाराक कोणाक घालया म्हणून जाल्यार ती ऑपॉर्च्युनिटी येतली आमचे कडेन. सो तुमी एक्सेप्ट करपाक रेडी आसा? कशें आसा पळय आज पर्यंत कितें आसा हांव ह्या राजकारणांत आसलेल्या केन्नाच कितें डिमांड करूं ना आनी कितें जें पळय शारिरीक गजाल ना म्हणून ना. त्या खातीर ज्या पद्दतीन पळय तो टायम येतलो त्या प्रमाणे रावपाचें. थँक्यू. तूं कितें जालें सांग.